हांगाच तुमच्या एका प्रेस माध्यमाचेर हांव म्हाजे गाडयेंतल्यान एक लायव्ह व्हिडिओ केल्लो, कदाचित तुमी पळयला आसतलो, हे आमच्या जनतेन, हे आमच्या विवरांनी पळयला आसतलो. रायबंदरा रस्तो आनी आमी सगळे जाणा नोव्हेंबरान फेस्त जावपाचें आहा, ताच्या पयलीं नोवेना जावपाचीं आहा. कितके तरी भावराती लोक ज्यांच्या मनान देवा बद्दल श्रद्धा आसा, ज्यांच्या मनान देवा बद्दल जो त्यांचो भाव आसा, देवाचेर जो विश्वास आसा, हेज्या खातीर रात दीस चलोन सुद्दां लोक येता, मोटरसायकलीन लोक येता, कारींनी लोक येता. आनी हो जो रायबंदराचो रस्तो आसा, हो चलोवपाचो म्हणजे चलोन सुद्दां वचपाचो लायकीचो दवरलेलो ना. तर आयज म्हाजो दुसरो प्रश्न आसा, आमकां हो रस्तो मेळटलो काय? हो सरकार जो आमचो आसा, हो ह्या भावराती लोकांक, हे जे कोण हे जे अख्ख्या गोंयभराच्यान, अख्ख्या देशभराच्यान आनी इवन भायल्या देशांच्यान सुद्दां जे लोक आमच्या देशान येता, फक्त एक भावरात म्हणून, एक देवाचेर विश्वास म्हणून, तो विश्वास तुमी दवरतलेत काय? ह्या रस्त्यांनी येवन तेंची तुमी वाट लायतले? जर एक्सिडेंट जालो कोण मेलो, असली परिस्थिती घडोवपा खातीर असलें कांयच घडोवंक जायना. आमी वेवस्थीत गोंयच्या सायबाचें फेस्त व्हडा उमेदीन आनी मोठ्या धाम धुमकान करतले हें सिद्ध करपाक हो रोड म्हाका ह्या फेस्ताच्या पयलीं जाय, सरकारान केल्लो जाय कंप्लीट. हे म्हाजे दोन विशय आसलेले. तुम्ही पयलो विशय घेतलो तो